सगळीं उबी रावया आनी याज्ञिकाक येवकार दिवंक गायन करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. जो आसा, जो आसलो, सदांच आसतलो, ह्या बऱ्या मोगा जेजूची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्यानो, आज पवित्र सभा बागेवन आमरोज दोम शास्त्री आनी दोम अध्यक्ष हाचो सेवा धर्मीक उगडास करता. ह्या दिसांनी आमी आदवेदाच्या काळांत आसा आनी दिनवाशी मनांत जिवंक आयचो सेवा दवर आमकां आपयता. पूण कांय पावटी आमी आमच्या जिवितांत देवाच्या हातान घेतलेल्या साबार देण्या खातीर दिन वासूंक फाटीं उरल्या म्हूण ओळखून घेवन कांय पावटी बारीक बारीक वस्तू आमच्या जिवितांत घडल्यात. आमी देवाचेर शीण केला आनी देवाच्या आज्ञा प्रमाणे जिवंक आमी चुकल्या म्हूण मानून घेवन सगळे खालतीकायेन मोगसणें मागुया. सगळे खालतीकायेन देवाचे कृपेक उलो मारून बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोड पदवीदार देवा, हाली तुमकां बाबा बनेलो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बगयन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बनेलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसूं, आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. ह्या मिसाचे भेटेंत रोजेन कुतीन आपलो
21वो वाडदीस समोर उमतना ताचे खातीर देवाक दिन वासूया ताचे जिविताच्या देण्या खर्चोत आनी देवाचो विवेकाचो आत्मो ताका फावो जावं जिवितान बरे वायटाचे मदें अंतर करूंक आनी बरेंच तें विचून काडून आपल्या जिवितांतल्यान देवाक महिमा दिवंक देवा बागयोन आमरोजा क्रिस्ती भावार्थाचो साक्षी आनी दिरादीक गवंडीक तुवें केलोय तुज्या पवित्र सभा जानवायेन आनी दिरान चलोवंक ताजे असले तुज्या काळजा सारके गवंडी उपजय आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पळयात्म्याच्या एकचारांची येता राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोचे पोरचेक बुजवण दियात, तिका बुजवण दियात, म्हणटा तुमचो देव. जेरुसल्याच्या काळजा कडेन उलोयात आनी तिका उलो करून सांगात. तिचे चाकरेचे दीस सोंपले, तिच्या पातकाचें फारीकपण जालें. सगळ्या तिच्या खोटेपणाक सर्वेस्पराच्या हातांतली दुपेट कास्त तिणें भोगली. एक ताळो आर्दोता, वरोण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात. वरोण्यांतल्यान देवाक एक नीट राजमारोग करून दवरात. सगळीं फालकीं बरोवन येवं दी. दोरेक पोरवोट आनी दोंगोर कातरून सकल पडून दी. सगळीं उंच कडपां सपाट जमीन जावन दी आनी सगळ्या लांब लांब दोंगरांचें मैदान जावन दी. तेन्ना सर्वेस्पराची मोहिमा पोरगोट जातली आनी आख्ख्या मनशाकुळाक ती दिसतली. कित्याक ही उतरां सर्वेस्पराच्या तोंडांतलीं. एक ताळो हुकूम दिता, पोरगोट कोर. आनी हांवें पोर्तिपाल केलो. कितें पोरगोट करूं? आख्खें मनशाकूळ म्हणल्यार तोंड आनी ताची सोबिताय शेतांतल्या फुलां इतली. सर्वेस्पराचो स्वास तांचेर पडटा तेन्ना तोंड सुकता, फूल बावता. पूण देवाचें उतर सदांच तोखता. सियोनाक खुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, उंच पर्वताचे तेंगशेर चडून वच. जेरुसल्याक खुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, व्हडल्या ताळ्यान बोब मार. बिरांती विणेक बोब मार. जुराच्या नोगरांक सांग, हो पळय तुजो देव. पळय, सर्वेस्पोर आपले पोदवेन येता. आपल्या बोळान सगळें आपल्या हातांत करता. जोईताचें इनाम ताचे बरोबर येता. ताच्या जोईताचीं सगळीं चिनी ताचे फुड्यांत वेतात. मेंढरा राखणो कसो तो आपल्या हिंडांक चोरयता. आपल्या हातांनी मेंढुल्ल्यांक उखलता. तांकां आपले खांकेक मारून व्हरता आनी पोरां काडलोल्यांक विसवाच्या जाग्यार पावयता. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो सबाब जातलो. हो पळय तुमचो देव, बोळ दाखोवन तो येता. सगळीं म्हणोया, हो पळय तुमचो देव, बोळ दाखोवन तो येता. नवें गीत रोचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात. शेकान शेक प्रितुमे वयर देवाक सोडगितां गायात. परमेश्वराच्या मानाक गितां गायनाक गोडात. वयर काडात नांव देवाचें, पोरगोटात तारण ताचें. साबाब,
हो पळे तुमचो देव बोल दाखोवन तो येता. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रा मदें गाजोयात. सगळ्या पोरसांक कळोयात ताची कौतीक विस्मिता. परमेश्वर कितलो व्हडतो, मान भोवमान ताका फावो. आनीक खंयच्या देवाचें ताचे इतलें बेंदोरचें. सबाब हो पळे तुमचो देव बोल दाखोवन तो येता. परमेश्वर एकलोच राजा. राष्ट्रांनो गाजोवन सांगात. ताणें तीर केला संवसार. नितीची ताची राजवट. स्वर्ग सगलो आनंद भोगू. उलासूं आख्खो संवसार. खूब बोल्ला दर्या सागोर. आयकून दी ताचो गुणगुण. सबाब हो पळे तुमचो देव बोल दाखोवन तो येता. फळां सयत पिकाल जमीन. बुरकुटू आनंद भरीत. रानांतलीं सगळीं झाडां मुरगोटू खुशाल भरीत. मुनसबी प्रितोमीची सगळी नीत संवसाराची. पोरसांची कोच्याक जोडटी. परमेश्वर ओबले येता. सबाब हो पळे तुमचो देव बोल दाखोवन तो येता. उदकाराक उबी रावया. सुम्याचो दीस लागीं पावला. पळे आमची सोडवण करूंक तो येता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, तुमकां कितें दिसता? कोण एकल्या मनशा कडेन 100 शेडयो आसल्यो आनी तांतली एक सांडली जाल्यार न्हंयेन न्हंय दोंगराचेर सोडून हिनांतली पेल्यान सोडल्या तिका सोदूंक मेळचो ना? हांव तुमकां खरेंच सांगतां, ती मेळ्ळी जाल्यार सोदूंक नासलेल्या न्हंयेन न्हंय शेड्या परस हेचे विशीं तो अदीक खुशाल जाता. तेच परी हें धाकटुल्या भितरलो एकलोय इबाडलेलो स्वर्गा आसता तुमच्या बापाक नाका. एकलोय इबाडलेलो स्वर्गा आसता तुमच्या बापाक नाका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका. मोगाचेनो आयच्या पयल्या वाचपांत आमी बुजवणेची उतरां आयकल्यांत. खास्त आसली ती खास्तीचे फारीकपण जालें. तुमचो देव तुमकां सोडूंक येता. आतां सगळें फुलाबरीत जातलें. खुशालकायेचो वेळ येवचो जालो. तुमचो बोरवासो भोगोंक दिनाकात. बासायल्लो सरवंडार तुमकां येतलो. तुमकां न्हयच ह्या संवसारांतल्या अधिकारांतल्यान सोडयतलो, पूण स्वर्गार तुमकां जागो तयार करतलो.
तुमचें जिवीत सुकाळ जालां, तुमचें जिवीत भरवशें ना जालां. सगळेंच दूख, सगळीच पिळा, सगळेंच वायट, सगळेच सरभोंवतणी सगळीं चेंचतात. पूण देवाचो वेळ येवचो जालो. देवाच्या वेळान सगळें जाता. भरवशान ताचेर रावचें आसा. जो कोण देवाक पळोवन आसा तो देवाचें बळ घेता. आनी देवाचें बळ आसलेल्यांक सगळ्या संकश्टां मदें मान उबी धरून रावूंक जाता. हें आमी स्तोत्रांतल्यानूच जाणूंक पावल्या. आयज तो स्तोत्रकारूय नवें गीत देवाक गायता. ताच्या जिवितांत नवो बरवासो उदेला. देवाक तो आपली वाट, जिविताची वाट तयार करता. आयज येशू वर्तमान आमकां दर एकल्याक खेरीत बरवासो दिता. केदोय व्हडलो हांव पातकी जावं, देव म्हाका रावता. कोणूच सांडलो ताका नाका, तो सोदूंक येता. परसार करिना पूण आपयत आसा. ह्या देवाच्या आपोण्याक कान दिवंक विवेकाचो आत्मो आमकां सगल्यांक मागुया. मागयोन आमरोज देवाचे सांजवायेन बोल्लोलो मनीस आनी बरो गवडी कसो आपल्या छेड्या पसत तो वावुरलो. आमकां सगल्यांक देवाची देवीक सांजवाय मागुया. सत ओळखून घेवंक आनी सत ओळखतलो पातकाचो गुलाम जायना. ही खरी जिविताची ओळख आमकां मेळूंक देवीक आत्म्याक आमी उलो मारुया. आनी दर एका गवळ्या पसत आयच्या दिसा मागुया. दर गवळ्यान जेजूच्या काळजा सारको जावंक मागयोन आमरोजाचे विणवणेंत देवाक प्रार्थना करुया. आमची मागणी चालूच धरूंक सगळीं उबी रावून आमची मागणी देवाक उबारुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्म साहेबांनी, याज्ञिकांनी आनी मोठवाशांनी नीज मोगान केल्ले सेवे वरवीं पोरजेक देवाच्या मोगाचे नमुणे जाल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी पोरजेचे प्रश्न समजून घेवंक आनी ते सुटावे करूंक आनी अशें आपल्या हाताखाल आसलोल्या नागरिकांचो विकास करूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. ह्या क्रिस्तेण्याच्या काळान जेजूच्या येण्याक शुद्ध निर्मळ काळजान आमी तयार जावं आनी दिसान दीस पवित्रतायेन वाडूंक आनी बोर घेवंक वावरूंक देवा लागीं मागुया. आयज रोझेन कुटिनो आपलो 21वो वाडदीस समोरंबता. त्या समयार तिणेन ह्या मिसाचें इंतेसांव भेटयलां तर भाग्यवंत आंतोनीचे विणवणेन बापान आपलो सुबां आशिर्वाद तिचेर घातल्या पुरो म्हूण मागुया.
दयाळ बापा, आमी तुजी आपणायलोली भुरगीं, आमची मागणी आयकून घे आनी तुज्याच नांवा खातीर आमी जिवंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. उबे रावया. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोरपयदा देवा पाक बांदता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक कनी महिमे आमची मनातले शुभेच्छा दावा सर्वेस्पण मानून. भोव मोगाळ बापा, तुज्या नांवाची महिमा परगटूंक पयदात्म्यान बागयोन अमृताचें मोल आनी काळीज भावताच्या उजवाडान भरलें. ह्या पवित्र योजनाचे भेटोवणे वरवीं त्याच उजवाडान आमी भरूं आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वार्ता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वोदयदारांनी सासनाच्या देवा सरकारियान सत्ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका आदीन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनीसपण घेवन पयलेच पावड आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक थारोवणाचें दार आमकां उगडलें. ह्या वरवीं दी धरून आतां आमी आशेता तें बासायलोय तेणें तो वैभवान पोत्तून येतो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर स्वर्गीच्या आसत दरबाऱ्यांत सांगाती जे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्ज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खाल्स.
नोव्यांनी सासणी कोर्राचें हेरगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचें पसत आनी सोमेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Mawartaco good por gotuya. बापा, तुझ्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सोडण्याची काळ तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी तुजी कुडरगांत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकांचे इश्टागतींत मेळिल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परचडीत मुखामोड पडयोंक फावो कर. हांगा समाज जाल्ल्या तुज्या पुतां धुवांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन तुजे बरोबर बागयोन दोन दुतांय सरकाणी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बरोबर बापाक करुया. आमचे आमचे बापा बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडों दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुवर्ण राजेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्वाखातांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमान तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता ती तुज्या दोमदुतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भारताचेर दिश्ट घाल आनी जे खुशे परमळे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवत चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सुद्दां घाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. चाखून घेयात आनी पळयात सोमी कितलो मोवाड गोड. ताच्या जेवणाक आपयलोली आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, अमृत दितल्या जेवणांत आमी दादोशी जाल्या. ताची गोठायेन आनी बागयोन अमृताची देख घेवन धिरान आमी तुज्या मोगाच्या मार्गार दावी वचून आनी स्वर्गार उमो जिविताच्या जेवणाची उतरावर्ती गोडसाण सुपूर्णायेन भोगूंक सासणाक आमी दादोशी जावंक पावूं म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्पर तुमचे सोबी आसूं. सर्वयदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. दिमी घालुया. भाग्यवंत आंतोन, तुज्या नांवान तुजे विणवणेंत देवान केल्ली विजमितां आयकून व्हडा बोरवशान हांवूय तुजेशी फुडें येता आनी तुजी दयाल नदर म्हजेर घाल म्हूण घालतेपणी मागता. नोमान तुका भाग्यवंत आंतोन, निर्मळकायेच्या लिली फुलां. नोमान तुका जानवायेच्या सागोरा. नोमान तुका प्रिती मोगान पेटलोल्या शिवर्तमानाच्या द्रोमदुता. कर म्हजें जिवीत नितोळ निर्मळ. भोर म्हजें मन जानवायेन. पेटोय म्हजें काळीज प्रिती मोगान आनी सोर भोंवतणी म्हज्या कोज्ञांनी देवाचें उतर परगटूंक म्हाका शिकय. ए देवाच्या इश्टा, हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे वचीर ओळखून घेता आनी म्हजें खंयची बरीत काळीज तुका उक्तें कोत्ता. तुजें वेंगेन आयलोलो तोच बाडूक जेजू तुजे विणवणेन म्हाका बोगसणयतलो आनी गरज त्या कुडी आत्म्याच्या देळांनी म्हाका बोधतलो म्हूण आस बाळगिता आनी बोरवाशान रावता. भाग्यवंत आंतोन, दुखेस्तांच्या आबूज वडणारा, तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल आनी म्हजें दोळडीरपण आनी उपद्रे, म्हजे उस्की आनी खोंती, म्हजे भिरांती आनी आखांत पडे. तुजे वेंगे आसल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर
आनी मेळून घे म्हाका उपकार आनी म्हज्या उस्त्या खोंतींतलो म्हाका निवार. ओत्सुर्यांच्या बागयो तांतून तूं मातोल्यांक तूं ना म्हणोनाय पूण तांकां सदांच पावूंक तूं राजी. तर तुजे पदवेदार मोजोतीन एके खालतिकायेचें क्रिस्ती जिवीत जियोंक मेळून घे म्हाका निर्मळाय आनी कोनवळाय, थोंडाय आनी शांतीताय, ल्हानविकाय आनी सोंसणीकाय, गोठाय आनी जानवाय आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक राख आनी सांबाळ. चे विनोतीन जेजू सारकेले बरे गवळी ते जावंक निर्मी आनी तांच्या हातान घालल्या हिंडाक स्वताच्या अनुसराच्या मार्गात चलूंक तांचे खातीर तूं थांबोवन आसतना विनंती कोर. आमेन.